कथेचे नाव जावन असा फेसबुक. 8वीची परीक्षा दिल्ली, मे महिन्याची सुटी आशिल्ली. दिसभर वतन गांवान हेडप, दनपारा शेतान खेळप आणि सांजे रामोरेर घरान पावल दवरप हो नित्यक्रम जावन पडिल्लो. आमच्या घराच्या वयले वटेन एका बँकेचो बंगलो कम रेस्ट हाऊस आशिल्ले. थंय केन्ना बँकेचे मॅनेजर आपले फॅमिली वांगडा सुटी घालूंक येवन म्हयनोभर रावताले. केरळी, तामिळी हांचो चड आसपाव आसतालो. सुटी आशिल्ल्यान सकाळी फांतोडेर 11:30 हांव उठलो. सुर्याक नमस्कार करपाक म्हजे कुडीचे जनेल उगडले. पळयल्यार कितें, एक चली त्या बंगल्याच्या तेर्रासार कपडे सुकत घालता. आदले राती सोनी मॅक्साचेर पळयल्ले कुछ कुछ होता है फिल्माची काणी पटपाक लागली. आनी कांय ऑप्शन नाशिल्ल्यान हांव ते चलयेच्या मोगान पडलो. रिकामी बालदी घेवन ते परत भितर गेले. वतना म्हाजे काळजी घेवन गेले. ते पात्रांव, यो लंचाक ब्रेकफास्ट घे, बापायचे मुक्तावळ. जेवणाच्या मेजार च्या पितना बापायन विचारले, आयज खंय रे हाडपाक? आयज हांव अभ्यास करतलो. बापायक सोमते उस्तुरे गेले. कोणाचो अभ्यास? बापायन दुबावान विचारले, कित्याक तुम्ही भर दनपारताचे फाटीक लागता? मुन्ना तू च्या पी च्या. दर वर्षी प्रमाणे यंदाही ह्या तालार आवयन वाटायलो. च्या पिलो, सोमतो न्हालो, उपरांत जेवलो आनी म्हजे कुडीचे दाराक खिळी घालून जनेल उगडे करून टॅर्रासाक दोळ्यांची दुर्बीण लावन बसलो. तेंय आशिल्ले कसलो तरी नॉवेल वाचताले. आपल्याच विश्वान गुल्ल जाल्ले दिसले. कागदाचे चिटाऱ्यार आय लव यू बरोवन गोफिणेन कागदाचो कुडको ताचेर शेवटुचो. पूण धाडस जाले ना, कारण आयज फादर घरा आसलो. आवयच्या गजालींनी कळ्ळें की ते चलयेचें नांव पुर्वी हेगडे, 8वेकच शिकता, आनी ताचो भाव 3रेक. आवय हावज वाईफ आनी बापूय बँकेंत मॅनेजर, आनी घरांत ती कन्नड उलयता. ताका इम्प्रेस करपाक हांव कन्नड शिकपाच्या वावराक पेटलो. तर हांव करतालो कितें, दर सांजेर रातचो सन टीव्ही, तेजा टीव्ही आनी सुर्या टीव्ही हे चॅनल पळोवंक बसलो. बापायच्या नदरेंतल्यान हें सुटलें ना. म्हणपाक लागलो, पात्रांव कितें रात दीस सन टीव्ही सुर्या टीव्ही पळयल्यार करपतलो मरे तूं? आ पयलींच तूं अमाशेचें नक्षत्र, तरी बरो काळो जालो एक फायदो. दोळ्या सकयल्ली काळी वर्तुळां दिसना. तूं ल्हान आसतना? हय बाबा, हांव ल्हान आसतना इतलो काळो आसलो, इतलो काळो आसलो. दिश्ट जावची न्हय म्हूण आवय काजळ लावचें सोडून चुन्याचें बोट लायताली. बाबा पार जाला रे म्हाका. म्हजो पूत तितलो काळो दिसता, देव काळे दिसना? आवय म्हाज्या तर्फे उबी रावली. हे आमच्या घरांत सतत अशें चलत आयलां. बापूय म्हज्या आंगार येवप आनी आवयन उपरांत म्हाका वाटोवप. हांव म्हज्या वावराक पेटलो. हांवें त्याच्या भावा कडेन इश्टागत केली. निदान तांच्या बंगल्यार येवपाचे वचपाचे निमित्त मेळ्ळें. त्याच्या भावाचें नांव नागेंद्र हेगडे, पूण हांव ताका नागडे ह्या शॉर्ट फॉर्मानूच उलो मारतालो. हळूहळू खेळप हांवें त्या भुरग्या वांगडा कमी केलें आनी किचनांत बसून ताची आवय वांगडा कसांटा मारपाक लागलो. तुमकां सांगता हांव, म्हाज्या बापाय परस ताची आवय म्हजेर चड माया करताली रे बाबा. आनी पुर्वी बद्दल कितेंय विचारल्यार इतलेंच म्हणटाली, शी इज हॉट. पूण तिचो सांगपाचो अर्थ आनी हेतू वेगळो आसलो. पुर्वी हॉट आसले पूण त्या भाशेन, कारण ताका रोखडोच राग येतालो. ह्या संवसारांत ताका एकच गजाल प्रिय आसली, ती म्हळ्यार पुस्तकां. पळयत तेन्ना हातांत त्यो कादंबऱ्यो, जेवतना लेगीत सायबिणीच्या हातांत मॅगजिनां, नाचना कितें करताले बाबड्या देवा परमेश्वराकच खबर. तशें दिसपाक पुर्वी सोबीत आसले. फाटल्यान सावन पळयल्यार सामके सोनाली बेंद्रेशे दिसताले. सायडीच्यान पळयल्यार शिल्पा शेट्टी कशे. इश्टांक हांव म्हज्या मिर्चो मसाला लावन सांगतलो की आमचे दोगांचे जमला. सगळे खोप खो करून हांसपाक लागले. एकटो म्हणपाक लागलो, बरें जालें, भुरग्याचें नांव सोदपाची गरज ना. झेब्रा दवर झेब्रा,
तू काळो मरे ते धवे सामके मॅचिंग भुरग्यांक मात पट्टे ना जाल्यार पुरो. दुसरो म्हणपाक लागलो सिरे बाबा म्हणपाक लागलो ही दोगांय चलताना अशें दिसतालें की धवो शर्ट आनी काळी पॅन्ट सायडीक सायडीक चलता. तिसऱ्यान तर कहरूच केलो म्हणपाक लागलो भुरग्याचें नांव ब्लॅक एन्ड व्हायट दवर चल. पूण खरें सांगू ते म्हाका उडून लेगीत पळयनाशिल्ले. ताणें स्मायल दिवप तर पयसुल्ली गजाल. अशे तरेन दिसा फाटल्यान दीस गेले. सुटी सोंपपाक पावली आनी म्हज्या भरल्या संवसारांतल्यान ताची फामील परत कर्नाटकाक गेली. पूण वतना ताणें आपले सगळे नॉवेल्स स्टोरी बुक्स मॅगझिन्स जे ताणें गोंयच्या राबितान घेतिल्ले ते काडून म्हज्या आवय कडेन दिले म्हाका वाचपाक. ते सुटयेन पिक्चराची श्रेय नामावळी सोडून हांवें दुसरें कांयच वाचूंक नासले. हाडली आनी आवयन ती छापणावळ म्हज्या रुमान मांडली. आई शपथ सगळे नॉवेल पंचवीसेक आशिल्ले पानान पान पळयले भेटोच दुबाव. आय लव यू बीन म्हाका खंय बरोवन दवरला जाल्यार पानाचेर सांगपाक कठीण न्ही. स्कूल जालें हायर सेकेंडरी जाली आनी करीत करीत कॉलेजीच्या निमण्या वर्सान पावलो. जिवितान खूब चरयां आयली. तांचे बॉयफ्रेंड तांकां सोडटाले आनी ती मागीर म्हजे लागीं येताली कारण हांव सांत्वन करपाक नंबर वन. आनी दुसरी गजाल फुकट मेळटा जाल्यार हांव कोणाय वांगडा दीस काडपाक शकता हो म्हजे भितरल्या सुप्त गुणाची म्हाका वळख जाली. चलयांक फक्त चण्या झाडार चडोवप ती मागीर तुका हॉटेलांची मल्टीप्लेक्सांची सपनां चडयता. लायफ बिंदास एन्जॉय करतालो. नो पेन्शन नो टेन्शन. मजगती कोरोना नांवाचो व्हायरस आयलो. बापूय खंय तरी कामांक गेल्लो. 3 महिने तो थंयच उरलो. हांव म्हज्या आवय वांगडा घरानूच लॉकडावन उरलो कारण भायर सरपाक कांय मेळनाशिल्लें. व्हायरसान आकांताचे तांडव घाल्ले. केन्ना सोंपतलो कोणाक कांयच खबर नाशिल्लें. अशे तरेन 3 महिने घरान बसून काडले आनी 3 महिन्यांनी बापायचो फोन आयलो की आपूण रेल्वे स्टेशनार येयला कारण तो मेरेन कोरोनाचो कहर कमी जाल्लो. बापायक हाडपाक हांव मडगांव रेल्वे स्टेशनार गेलो. म्हजो बापूय म्हाका वळखलोच ना. आरे तूं रे म्हाका दिसलो मिथुनूच आयला चांडाळ पिक्चरांतलो. मिथुनाक पिक्चरांनी केन्ना बापूय नासता. तुका आसा मरे बापूय किने रे ते केस वाडयल्या. आरे केस वाडून देवानंद जावं नाका बुद्धी वाडून विवेकानंद जा विवेकानंद. वळण लाय त्या केसांक वळण. कानूय तोपचे आसले. आवयक आनी धुवेची उणीव बसची नासली. बापायची उतरां मनार घेतली ना. प्लॅटफॉर्मार वावतल्या नळान हात बुडयले आनी केस स्ट्रेट केले. कितें करता रे बापायचे तकले राखीव मनान म्हटले तुमकां कळचें ना तें. रिजल्ट लागलो एका मार्कान फर्स्ट क्लास चुकलो. घरायो जाल्यार दारांत गर्दी आशिल्ली. म्हजी आई म्हाका सोडून गेल्ली. ते राती खूब रडलो मना पसून रडलो कारण म्हजो आदार गेल्लो. केस वाडयल्यार तिका कितले अप्रूव. तेल लाय मालीश कर शॅम्पू कंडिशनर घालताली. बापूय मात सदांच फुलां घालतालो. ह्या संवसारान एकुलतो एक पडिल्लो. हांव म्हज्या विचारान बापूय आपल्या टेन्शनान. दनपारान रातची एकटी बायल येवन जेवण घालताली. खरें सांगता बापायचे हाल म्हज्यान पळोवंक नजो आसले कारण तेजे सगळें कितें म्हजी आईच करताली. हातूंतल्यान भायर सरपाक इश्टांनी फेसबूक दाखयलो. हांव इंटरनेटार दीस रात बसपाक लागलो. फ्रेंड्स जोडले इश्टागती केल्यो. हळूहळू चॅटिंगांत माहिर जालो आनी हांव पूर्व पदार म्हणटा तसो येवपाक लागलो. एक दीस नेट धवळायतना एके चलयेचो प्रोफायल वाचलो. फ्रेंड रिक्वेस्ट धाडली. ताणें ती एक्सेप्ट केली. परत 15 दिसांनी सुमार ते चलयेचो प्रोफायल डिटेल स्टडी केलो कारण तसो हांव बेकार आशिल्लो. ते दुसरे तिसरे कोण नासून आपूण का चॉयस पूर्वी हेगडेच आसले. हांवें ताका वळख दाखयली पूण ताका याद जायना जाली कशी जातली कारण ताचो बापूय सदांच फिरतेर. दुसरे राती आमी चॅटिंगाक नाल्ल दवरलो. तब्बल 7 वरां चॅटिंग. एकमेकांचे फोटो एक्सचेंज केले. ते पुराय बदललेले. सामको टॉमबॉयश लूक ताणें आपणायिल्लो. आय हेट रिडींग हें ताचें पॅशन वाचना फुडें हांव सगळें समजलो. शी वॉज टोटली चेंज्ड.
इनसाईड आउट. चल बँगलोर वच ताका मिळून यो. पण बाबा तुमकां कशें कळ्ळें? अरे काल तूं ईमेल ओपन दवरुनूच न्हिदलो. सॉरी आ, हांवें वाचलो. हें कितें बाबा? आवडलें तुका? अजून तशें कांयच फायनल ना. गो अहेड, गो अहेड. बाबाच्या आशिर्वादान अदी मदीं हांव ताका बँगलोर वचून मेळपाक लागलो. आमी सामकी क्लोज आयिल्ली. ताणें इंजिनियरींग केल्लें, ताका बँगलोरांतूच सॉफ्टवॅर कंपनींत जॉब मेळ्ळो. बाबान हांगा म्हाका आयस्क्रीम पार्लर, व्हिडियो पार्लर आनी इंटरनेट कॅफेचो धंदो घालून दिलो. बिजनस सामको बरो चलतालो. आनी तो बंगलो ज्या बंगल्यान ते बँकेचे मॅनेजर येवन रावताले पळयात, बँकेन तो बंगलो विकपाक कळ्ळो, आमीच विकत घेतलो. तशें पळोवंक गेल्यार लायफ बरें चलतालें. ते दिसा आईचो स्मरण दीस आशिल्लो. भटान सांगिल्लें तें कार्य करचें पडटलें म्हणून. देखून सामान हाडपाक हांव म्हज्या मोटरसायकलीचेर बाजारांत वतालो. इतल्यान मुखाल्या ट्रकान जबरदस्त धक्को दिलो. हांव सामको जमनीर पडलो. फुडें कितें घडलें तें कांयच कळ्ळें ना. हांवें दोळे उगडले. पळय जाल्यार वयर ट्युबलायटी. म्हणजे हांव अजून सर्गान पावूंक नाशिल्लो. हांव आशिल्लो हॉस्पिटलान. कडेक बाबा बशिल्लो. बाबाच्या दोळ्यान दुखां. हांवें हात पांय सासपून पळयले. सगळे धाकच्या जाग्यार आशिल्ले. बाबा तूं रडूं नाका. ही उतरां म्हज्या तोंडांतल्यान आयलीच ना. यंग बॉय, वी आर सॉरी, वी कूड नॉट सेव युअर स्पीच. तुजे तकलेक जबर मार बसलो आनी तुजे आवाज यंत्रणेन बिगाड जालो. दोतोराची ही उतरां म्हजे काळीज पिजून गेली. घरा येतकच 4 दिसांनी केस तासले. अरे पात्राव, गजनीचो दिसता मरे. आई आसल्यार वळखुचीच नासली. म्हज्या दोळ्यांतली दुखां कुशीत बाबा म्हणपाक लागलो. देवाचेर विश्वास दवर, जे जाता ते बऱ्याक लागूनच जाता. असो धीर सोडूं नाका. ऑल रायट. ह्या एके घटनेन म्हजे विश्वास बदल्ले. हांव मोडको खुरीस जाल्लो. पूर्वी पयलीं सदांच चॅटींग करताले, मागीर फक्त शेनवार आयतार. उपरांत म्हयन्यान एक फावट आनी आतां तर चॅटींग केल्यार 1.5 म्हयनो जायत आयिल्लो. वावरकय खूब पडटालो. कामाचेय ताका टेन्शन आशिल्लें. तशें ना म्हटल्यार दर दुसरे दिसा ईमेल आसतालोच. म्हज्यान आतां चड वेळ पुर्वीक फटोवपाक जमना जालें. आनी हांवूय बी ताका कटोवपाक लागलो. दर दुसरे दीस येवपी ईमेलूय बंद जावपाचे वाटेर पावलो. फुडें मागीर नो कनेक्शन एट ऑल. फेसबूक अकाउंटूच डिलीट करून उडयलो. ते दोन म्हयने म्हजे खातीर मरणाच्यो यातना दिवन गेले. जणू म्हज्या लायफाचे इंटरमिशन जाल्ले. म्हज्या शॉपार दर दिसा सांजेर 7 एक तरणे बांड अल्ट्रा मॉडर्न चली येताले. आयस्क्रीम घेताले, नेटार बसताले आनी वतना एक पिक्चराची सीडी व्हरताले. पूर्वीची पुस्तकां हांवें घरांत गर्दी नाका म्हूण हाडून शॉपार दवरली. ती चलयेन ती वाचपाक इंट्रस्ट दाखयलो. दर दिसा वतना ते एक पुस्तकय घेवन वचपाक लागले. शी वॉज स्मार्ट, इंटेलिजंट आनी गुड लुकींग. त्या चलयेचें नांव वेरोनिका क्रास्टो, एक क्रिस्टियन चली. हांव त्या चलये कडेन फ्रेंडली जालो. म्हजे भितर लिपिल्ल्या कितल्याशाच कलांचो त्या चलयेन म्हाका उलगडो उगडास करून दिलो. पूर्वीची ती पुस्तकां हांवेंनूय आतां वाचपाक सुरवात केली. आनी ती पुस्तकां वाचतकच म्हज्या भितरलो एक बरोवपी जागो जालो. त्या काळांत हांवेंनय एक नॉवेल बरयलो म्हज्या जिविताचेर आदारीत, जो हांवें ब्लॉग पोस्टाचेर अपलोड केलो. ताका लागून खंय तरी म्हजें नांव जालें, म्हाका नामना मेळ्ळी. तशी आमची फामील चित्रकारांची. चित्रकाराचे गूण म्हज्या भितर आशिल्ले, पूण ते गूण म्हाका भायर हाडपाक ह्या वेरोनिकानच आदार केलो. कितलेशेच पोर्ट्रेट्स हांवें काडले. आनी गिटाराक हात लायल्यार तर 3 वर्सां जाल्लीं. वेरोनिकान ताचे वयली धूळ झाडली आनी म्हजे कडल्यान गॉड फादर ट्यून आनी समर ऑफ 69 वाजोवन घेतले. आनी मुखेल म्हळ्यार
हांवें जे फाटले वर्सभर भोंवपाचे सोडिल्ले ते वेरोनिकान जाग्यार उडयले. दर सांजेर बाबा शॉपार रावपाक लागलो आनी आमी दोगांय अशीं वाऱ्याक भोंवपाक लागलीं. ते उलयता ते म्हाका आयकूंक येताले पूण म्हज्यान उलोवपाक जायनाशिल्लें कारण अजून म्हज्या स्पीच यंत्रणेक प्रॉब्लेम आशिल्लो. चलयां बाबतींत तसो हांव केन्नाच फसना. चलयांच्यो भावना म्हाका दिस्त वळखुपाक कळटा. हांव ताका आवडपाक लागिल्लो पूण म्हाका ताचें जिवीत इबाडपाचें नासलें. हांव तटस्थ रावलो. म्हज्यान जाता तितलो हांव नॉर्मल रावपाचो यत्न करपाक लागलो. वेरोनिका स्वता मुखबधीर भुरग्यांच्या स्कुलांत सोशल वर्क करताले. ते थंय टिचर आशिल्ले आनी ही गजाल ताणें म्हजे पासून पयस दवरिल्ली. हे सत्य जेन्ना म्हाका कळून चुकलें तेन्ना ताचे वयलो म्हजो विश्वास रिस्पेक्ट 17 वट्यांनी वाडलो. हांव अक्षरशा वेरोनिकाक पुसपाक लागलो. हांवें ताचे मुखबधीर स्कुलांत एडमिशन घेतलें. मुखबधीरांच्यो सांकेतीक भाशा हांवें शिकून घेतल्यो आनी मुखार त्याच स्कुलांत हांव टिचर म्हूण समाजसेवेच्या वावराक लागलो. जिवितांत पयलेच खेपो म्हाका स्वताचो अभिमान दिसपाक लागलो. वेरोनिका म्हाका सकाळचे गाडयेन घेवन स्कुलांत येताले आनी दनपारचे परत म्हाका हाडून घरा पावयताले. सांजेर परत म्हाका मेळपाक येताले आनी मागीर आमी अशी दोगांय भोंवपाक वताले. पुर्वीकडे संबंद आयल्यार आतां वर्स जायत आयिल्ले. पात्रांव, बी मॅन यार, वेरोनिकाक प्रपोज कर, बरें येतली आनी शी लायक्स यू, बापायन म्हटले. सकाळीं आमी दोगांयनी म्हणजे हांवें आनी वेरोनिकान सदचे वेरी स्कुलांत पावल दवरले. पुण्यान रखात धाडलो की एक बायल ऑफिसान म्हजी वाट पळयता आनी त्याच किडाक वेरोनिकाचो मोबायलय वाजलो आनी रेंजीचो प्रॉब्लेम आशिल्ल्यान ते दुसऱ्या कुडीन गेले. हांव वयर म्हज्या ऑफिसांत आयलो. एकटी बायल सजवळ धवी साडी न्हेसून लांब केसाची विणी घालून नम्रतायेन जनेलांतल्यान भायर खेळटल्या भुरग्यांक पळयताली. हांवें दाराचेर नॉक केले. ताणें फाटी वळून पळयले. हय, ते पूर्वी हेगडेच आशिल्ले. टोटल चेंज. टॉमबॉयश लूक वचून ट्रेडिशनल लूक ताणें आपणायिल्लो. मात अजून तेच बोलके दोळे आशिल्ले. फरक इतलोच की ते दाट वकलो वचून दोळ्यांचेर लेन्सीस आशिल्ले. आतां ताका पळयना फुडें म्हाका उतरां येना जालीं. म्हजे दोळे दाटून आयले. ते चलत म्हजे सरी आयले आनी ताणें म्हज्या दोळ्यांतली दुकां पुसली. ताच्या दोळ्यांत म्हाका आशा, सपना, करुणा ही वेगवेगळी रुपां दिसपाक लागली. आनी चक्क ते मुखबधीरांची सांकेतीक भास वापरून म्हजे लागीं उलोवपाक लागले. कितें काय हाताचेर प्रसंग. म्हाकाय शॉक बसलो. म्हजी ही अवस्था ताच्यान पळोवंक जाली ना. चड वेळ ताणें म्हाका तिश्टायत दवरलो ना आनी ते कोंकणीन उलोवपाक लागले. ते उलयताले आनी हांव दोळे दाखोवन आयकतालो. कसो विसरलो तूं म्हाका? येदो व्हडलो प्रसंग तुजेर आयलो आनी तुवें म्हाका कळयलें लेगीत ना. आय अंडरस्टूड. तुका दिसलें आसतलें की आतां आपल्याचो मोडको खरीस जाला. आतां आनी मीस पुर्वी हेगडे आपल्याक कित्याक पळयतले? पूण मोग करताले रे शाणे तुजेर हांव मोग. जेन्ना म्हाका कळ्ळें की तुका उलोवपाक जमना आनी तूं मुखबधीरांच्यो सांकेतीक भाशा शिकता तेन्ना हांवेंनय जॉब सोडून ही भास शिकून घेतली. म्हज्या करियरा परस आमचे जिवीत म्हाका चड मोलादीक दिसताले आनी ह्या तुज्या अवस्थेन आपूण जावन काय तूं म्हाका केन्नाच मागणी घालून आपणावचो नाशिल्लो. भिवखुरो रे तूं भिवखुरो. हांव भिवखुरे न्हय. आय लव यू. आनी ताणें येवन म्हाका घट दिशी वेंग मारली. दारार उबे रावन वेरोनिका सगळे पळयताले. शी वॉज ब्लँक. मनांतल्यान म्हाका खंय तरी वेरोनिका आवडटाले पूण पूर्वीन ताजे पयलींच काळजांत आपली सुवात निर्माण केल्ली. आयज म्हाका एकट्याक कोणाक तरी दुखोवपाचे आसले. काळजाचे आयकू काय मनाचे? वेरोनिकान होय बी प्रश्न सोडयलो. ताणें येवन आमकां दोगांयकूय कॉंग्रेच्युलेशन्स केले. विश यू ए हॅप्पी मॅरीड लायफ. पूण हे सगळे तुका कशे कळे? हे सांकेतीक भास वापरून हांवें पूर्वी विचारले. पूर्वीन येवन वेरोनिकाक घट वेंग मारली आनी म्हणपाक लागले,
आम्ही दोघांनी कनेक्टेड असले. शी वॉज माय बेस्ट फ्रेंड ऑन फेसबुक. ही जर काणी तुका इश्टान आवडली जाल्यार कमेंट्स मारून मुद्दाम आमकां कळया. देव बरें करूं.